कुठेतरी म्हणत होतो सगळी जायची सगळी रमकी घरा येऊन वस्तू अशी नाही. तर सोयराचो टॉपिक आसा म्हणजे म्हजो एक मावसो भाव आसा मडगांवां शाळो गिफ्ट सांगतो. मागीर कोणें विचारलें भुरगो कसो भुरगो बरो पूण मातसो सावळो असो. कॉलेजान आसतना लोक तेजी फकाणां करताले अरे तूं केन्ना चॅस बोर्ड आसता तेन्ना केन्ना दिसता केन्ना दिसना केन्ना दिसता केन्ना दिसना. एक दीस हो जालो बेजार ताजो तिनसांजो कोण ना तो पळोवन मडगांवां काम बाबाच्या सालान गेलो आनी रडूंक लागलो गाम बाब तुवें म्हाका सगळें दिलां पूण म्हाका इतलो काळो कित्याक केला काय म्हणून. गाम बाब म्हणपालो कोण उलयता कोण उलयता. पयलीं गोंयांत एक सुसेग आसतालो सकाळीं उठलें चपाती खाली बटाटाची भाजी खाली गेलो वाठारांत सकाळचें म्हणजे पळयलो आयलो घरा कडेन न्हिदलो हॅलो वॉल्यूम वाडय आयलो घरा कडेन सुसेगाद न्हिदलो. सुसेगाद म्हणटा गोंयकारांक कोणी सुसेगाद म्हणटा पळय पूण आतां एक्सायटेड तितलें फेड आयलां. हांवूय बी एकदां असो म्हणजे पयल्याच खेपे अमेरिकेन आयलो न्ही हांव म्हणलें हांवूय करतलो एक्सपेरिमेंट केपें वचपी हांव लागलो न्हांवपाक सकाळीं इतल्यान तो पयलींतल्यान एक मनीस येवन बाबा धांवते कितें जालें बस न्हय हांव पावय खूब आनी आतां ह्या खेपेन जर गोंयांत वचत रामदेव बाबाचें फेड आयलां आनी रामदेव मनीस बरो रामदेव बाबा योगा शिकयता सगळें शिकयता आनी तूं पळयला आसत जाल्यार म्हाका खबर ना व्हिडियोज पूण तो कितें सांगता कॅन्सर तुमचो बरो जाता योगा केल्यार आर्थरायटीस बरी जाता ब्लड प्रेशर निवळटा आनी सगळें सांगतकीर मागीर मरे असो दोळ मारता म्हजें कितें काय फूड कितें तें कळना. तसोच मरे संजीत तो म्हजो फ्रेंड याद आसा दिवाकर पणजेचो तो सदांच कंप्लेन करता पोटान गॅस जाला कमर दुखता तकली उजळटा पूण दोतोरा कडेन गेलो दोतोरान सांगलें तुका कांयच जावंक ना तुका जाय एक्सरसायज सद्दां 8 किलोमिटर जावं म्हणून 8 दिसांनी दोतोराक फोन दोतोर म्हणपाक अरे म्हाका बरो आसा मरे अय हांव पळोवंक ना दोतोर पूण सद्दां 8 किलोमिटर जावून हांव पावला 50 रे आतां ताजें कितें करूं. तशें आतां रिसेशन आयलां प्रत्येक कडेन रिसेशन अमेरिकेन रिसेशन आतां गोंयानूय रिसेशन आयलां. गोंयांत गेलो पळय इतली गरमी सोंसोरूच म्हणजे हॉटेलांत गेलो जाल्यार आरे थंड कितें हाड रे ताणें हाडल्यार सामोसा दवरलो म्हजो एक तो शेजारी आशिल्लो ताणें खूब कोंबयो आशिल्ल्यो कोंबयो आनी ताजे पयलीं ताती आताली ताणें जायन जावलो जालें ताणें कितें सांगलें सगळ्या कोंबयाक आपयलें पण आयजान तुमी प्रत्येक जाणांनी 2-2 तांतये घालपाचे कित्याक जर 2 तांतये घालना फाल्यां वचून तुका मारना शाकुती करून खाता. कितें करतले कोंबड्यांक सुरू केलें तांतये घालपाची म्हणजे 15 दीस जाले 15 दिसां नंतर एका कोंबयेन एकूच तांतें घालें हो बेजार पण आतां तुका उडयता तो तर ती कोंबडी म्हणपाक लागली अरे बाबा आपल्याक मारनाका तातूंत हांव खबर कशी कोंबो हांवें खूब कमी तांतें घालें म्हणून. रिसेशनाची एक गजाल सांगता इंजिनियरींग कॉलेजान एका भुरग्यान बरो प्रोजेक्ट केलो मॉडर्न मावस ट्रॅक म्हणून गुजरात मारपाक आनी गोवा गव्हर्मेंटाक सबमीट केलो सो ताणें कितें केली एक प्लेट घेतली अशी आमची धारेची आनी म्हणपालो एका सायडीक दवर पेडो दुसऱ्या सायडीक दवर बर्फी मुनीर येतलो असो रावतलो प्लेटी कडेन म्हणटलो पेडो खाव काय बर्फी खाव पेडो खाव काय बर्फी खाव तकली कळ नासली. गोवा गव्हर्मेंट बाबा भायर उडयता तुजो प्रोजेक्ट ताका लागला पिशें काय म्हणून ह्या रिसेशनाक मनशांक हें ना परवडना पेडो आनी बर्फी खावपाक तो हुनार खावयता काय म्हणून कांय नाका म्हणपालो पेडो काड आनी बर्फी काड मुनीर येतलो पेडो खंय बर्फी कर पेडो खंय बर्फी कर. तशेंच गव्हर्मेंटामध्ये पॉलिटिक्स जाली आतां पॉलिटिक्सान करप्शन इतलें वाडना एक जर मनीस करप नाल्यार बँकरप्ट. तर तशेंच पयलीं एडिसनान येतना एका हॉटेलान म्हणजे सगळें पळयलां चिकन मसाले इंडो चायनीज मँगलोरियन फूड कोंकणी फूड गुजराती थाली पंजाबी आनी कितें हांवें दिगंबर कॉम्पिटिशन जालें म्हणून सगळ्यांक खूश करता पडून. तर फाटल्या गोवा ट्रिपीक
म्हाका मातशी क्युरियोसिटी आशिल्ली गोवा एसेंब्ली सेशन पळोवपाची. सो हांव गेलो पास काडून. तांचो क्वेश्चन अवर चलतालो. तर एका MLAन दिगंबर कामती विचारलें ही म्हणलें गोंयांत खरी म्हारगाय जाल्या पेट्रोल जालां 70-80 रुपया लिटर किंवा वॉटेवर. तर म्हणपालो सगळ्यां कडेन गाडयो जाल्या ह्या पेट्रोल क्रायसिसाचेर तूं कितें करता काय म्हणून. दिगंबर कामत म्हणपालो सामकें सिंपल तें सगळें 50% केलां आपणें. 50% म्हणपालो गोंयचे सगळे रस्ते देंवचे केले. अरे देंवताना बरें आरे चडटाना कितें सांगलें न्ही रे तुका 50% केलां म्हणून सगळें.